या फटे फटे सीट आयचं जर पहा पहिले मेळपाचें भाई आयज कदंबा स्टार्ट करपाचें नेमकें कारण कितें आसलें? हांगा एक्चुअली कितलीच वर्सां पब्लीक डिमांड आशिल्लो की स्कुलाक हांगाच्यान प्रायव्हेट बसी ना सो खंय तरी डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडांतल्या बसीच्यान आयज ही लॉन्च जाल्या आनी भुरगीं सगळी हे स्कुलांतली भुरगीं वयतली हेजे खातीर केल्लें आसा आनी हांगा पयलीं एक प्रायव्हेट बस आमी ऑर्गनायज केल्ली म्हाजे थ्रू ते आयच्यान बंद जातली पूण ह्या सगळ्या भुरग्यांक व्हरपाची वेवस्था कदंबा डिपार्टमेंट कॉर्पोरेशन तसोच चीफ मिनिस्टर एड्युकेशन डिपार्टमेंटाचे आनी डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाचो बाय एकनाथ क्लेटस ताका हांव थँक्यू म्हणटा की लोकांक ही बसाची सुविधा दिली म्हणून. सर आमी पळयतात आमदार म्हण आनी मंत्री म्हण कुडचडे मतदारसंघात अनेक डेव्हलपमेंट जो आसा तो दिसून येता लोकांच्यो गरजो दिसल्या आयज भुरग्यां खातीर स्पेशल कदंबा सुरू केल्या कितें सांगता तुमी? नाही एक्चुअली लोकांचो डिमांड आसलो तो पयलीं सराक आमी सांगलो सरान एक प्रायव्हेट बस आपण स्वता दिल्ली पूण थोड्या स्कुलांक अशें त्यो प्रायव्हेट बसी ना न्ही हांगा आसतली सर गार्डनजलाक आसा काकोडकराक आसा चंद्रबागाक नासली सर्वोदयाक ना बाकी गव्हर्मेंट स्कुलां भुरग्याक चंद्रबाग हायर सेकंडरी भुरग्याक आनी भुरग्यांक टायमाचो कॉलेजीक सुद्दां लेट पावताले खूब फावटी पळयताले सो म्हाका दिसता असले तरेचे बसीचें आयोजन आमकां खरें गरजेन आसलें आनी त्या सरान थ्रू चीफ मिनिस्टर आनी डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशनाचे कलेक्टर आमचे एकनाथ क्लेटस ताच्या माध्यमान केले ताका लागून सराच्या हांव सगळ्याच्या आमच्या वाड्याच्या वतीन आनी जे भुरग्यांच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा. आमदारान आयज बरें इनिशिएटीव घेवन बरें एक सुविधा दिल्या भुरग्यां खातीर आनी भुरग्यांक मेन करून पेरंट्सांनी भुरग्यांक ही सुविधा